आजचे आम्ही हांगा जमपाचें कारण एकूच आहा, GMR कंपनी जे परत परत आपली जी मनमानी करता पळय तेका लागून आमी सगळे जमलेले आहा. 2 दीस पयलीं तेणी आतां परत प्रायस हायक केला. 80 रुपीसाचेर डायरेक्ट 210 रुपीज केला. म्हणजे जे आमी भाडी थंयच्यान जे मारताले पळय भुरगे तांकां ते 210 कशें परवडटा ते आमकां खबर ना. ताका लागून बाकीच्यांक कशें परवडटा ते आमकां खबर ना, पण आमकां ते 200 हायक केलेली प्रायस ती कशीच परवडना. ताका लागून सगळे 4 गांवचे पंचायतीचे भुरगे हांगा जमलेले आहा. जी GMR परत हांगा दादागिरी करता आपले पळय 3 फावटी तेणी ही ट्राय केल्लेली आसा GMR कंपनी. तो पळोवंक शकता आमची कॅपॅसिटी आमी कितें करूंक शकता हे तो पळोवंक शकता. जाल्यार तशें जर तो पळोवंक शकता जाल्यार तेणी आतां ही जी हायक केली ती तशीच दवरून दाखोवपाची. आमी आमचें कितें आहा पळय कितें करपाचें आहा पळय ते करून दाखयतले. हे फावटी कितें जातलें ते वन टायम सेटलमेंट जातली नाल्यार कितें जातलें ते व्हडलें जातलें. कित्याक जे मोपा एअरपोर्टार हांकां इनलिगलिटी कितें करपाक जे आमी म्हणजे भुरगे वगी आहा कितें रेंट अ कॅब आहा इनलिगल थंय गोवा मायल्स इनलिगल. आमी ताका ते सेशन म्हणून कोण आहा पळय तेंचो CEO तो आपल्या आपणाक खूब हुशार समजता पळय ताका विचारलेलें कितें आमी तूं आमकां तुजी गोवा मायल्स वांगडा कितें एग्रीमेंट आहा ती दाखय म्हणून सांगलेली. तेणी ती एग्रीमेंट गव्हर्मेंटाची न्हू भितर आपली GMR कंपनीनी गोवा मायल्साच्या मदीं कितें एग्रीमेंट आहा तो हाडून दाखय म्हणलेलो. अजून त्या CEOन आमकां हाडून दाखोवंक ना. आनी सेकंड थींग जी रेंट अ कॅब इनलिगल चलता वयर ती सुद्दां चलता अजूनय चलता. ते कोणाच्या आशिर्वाद चलता आमकां काय खबर ना. आमकां तेचेर लक्ष घालपाचो नासलो. पण अशे गोश्टी जेन्ना अचानक ही GMR कंपनी जेन्ना प्रायस हायक करता कोणाक कॉन्फिडन्सान घेवच्या पयलीं जाल्यार हे आमी खपोवन घेवचे ना. एअरपोर्टाचो फायदो काय मेळूना हें व्हडल्यांतलें व्हडलें लुकसाण. म्हाजें एकच आव्हान आहा कारण आज जो हांगा आयला खास कारण ह्या हल्लेकारा कडेन सोडलेलें हें सगळें. तो आमदार जाल्लो पण तेणें कांय लक्ष दिवना. काल जेन्ना म्हाका हें कळ्ळें खबर तेन्ना प्रेसाकय हांव आसलोलो हेंच्या बरोबर मिटिंगेकय आसलोलो. कमीत कमी 3 वरां हो त्या सेशना कडेन उलयलो कॉन्फरन्सा भितर. पण तेजो कांय तो व्हडले व्हडले आपलेच सांगता सगळे कायदे. म्हाजें गव्हर्मेंटाक डिमांड आहा हो सारको की पयलीं तेणें जे 80 रुपया घेतालो पार्किंग फीस ती तेणें 200 केल्यार ती रद्द करची आनी आसा तशें 80 घेवचे. आनी तें जायना समज पयसो बरो व्हडलो जाता हें हांव सांगूं शकता. मेन म्हणटा तें हो एअरपोर्ट हाडला आनी जेन्ना हांव आमदार आसलोलो आमी सगळ्यां कडेन अख्ख्या गांवांनी भोंवले हो एअरपोर्ट येवपाक. आनी आज कितें जालें एअरपोर्टाचो फायदो आमकां जातलो म्हूण समजलेलें. आमकां सगळ्यांक पोट मेळटलें म्हणून हें आमचें पोटच काडलें. कोणाकच जाय तसो तेजो फायदो मेळूं ना. हें सगळ्यान व्हडलें दूख. आनी काडलो आनी तो GMR दिलो तेंच्यांनी. हाजें GMRक आव्हान आहा आनी हे गव्हर्मेंटाकय आहा चीफ मिनिस्टराक. चीफ मिनिस्टरान त्या GMRक सांगचें की हे 200 तुवें केल्यात ते कट कर पडते आहा तशें 80 कर म्हणून. नालो एअरपोर्ट गव्हर्मेंटान घेवचो. सिर्फ हो GMRक दिला लुटपाक आनी जोडपाक. कित्याक दिला हो एअरपोर्ट आनी एअरपोर्ट हो कोणाचो. ह्या पेडणे तालुक्यान हो एअरपोर्ट आयला म्हणून अख्खे गोंय जोडपाक लागला. आनी म्हाजो लोक म्हाज्या मतदारसंघाचो लोक हे भुरगे हेंच्यानी कितें करप हे CMाक कळना ह्या गव्हर्मेंटाक कळना. हो GMR जो नाचयता गव्हर्मेंटाक एक उतर दी सारकी आनी हो गव्हर्मेंट समज हे गव्हर्मेंटाचे तो GMR आयकना आमकां सांग आमी पळयतात. जसो हांव पेडण्यां भोंवला एअरपोर्ट हाडपाक तसोच परतो भोंवतलो. ह्या मतदारसंघाची आमची इनजस्टीस जाली. आमकां दूख दिसता की आमी आमच्या मतदारसंघाच्या एम्प्लॉयमेंटा खातीर वाडलो आमी. आज खंय आमकां एम्प्लॉयमेंट. हे लोक आमचे आज भीक मागतात त्या पार्किंगा खातीर. अरे यांच्यांनी ह्या गव्हर्मेंटाने आमचे सगळे सांबाळून आमचे मतदारसंघान सांबाळून गोंयकय आदार दिवपाचो इंडियाकय आदार दियात. तुम्ही काढून लुटपाक दितात
आज JMR कित करपाक लागला, लुटपाक लागल्या, जोडपाक लागल्या. आनी म्हाजो मतदारसंघ टॅक्सीचे भाडे केन्ना येतले, केन्ना मेळटले, आनी तेजे भितर तुमी वाडयतात. आनी एक टायम आयला आमकां सगळ्यांचो, सगळ्यांनी उठात. कारण ह्या गव्हर्मेंटा भितर एकच मेन आहा, उलयत तेक भितर उडयता, उलयत तेजेर केस घालता, ह्या भुरग्यांचे केसीस. आनी हो चीफ मिनिस्टर पळयता आमचो, ह्या चीफ मिनिस्टरान ह्यो सगळ्यो केसी विड्रॉ करपाक जाय, हे गव्हर्मेंटाचे केसीस. हे कितें चल्ला आनी हे आमी पळयतात. कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जागा आमी दिली थंय. अरे आज ह्या अख्ख्या गोंया भितर कोणाक 10 लाख 5 लाख जागो मेळना, ते आमी कोट्यांनी दिली. आनी प्रोजेक्ट हाडपाक पळयतात. आनी आमचो लोक इतली वर्सां आतां थंड आहा, सायलन्स आहा. केन्ना आमकां पोट मेळटलें काय पळयता, पूण उठपाची गरज आहा. उठल्या शिवाय कांय मेळना, कांय जावूं शकना. आनी तुमी उठले म्हणून जायनात, अख्खी फॅमिली उठपाक जाय. हो कितें करतलो आमचो गव्हर्मेंट? एक तर केसी घालतलो, बसया भितर जेलीन वचून सगळे विथ फॅमिली धरून हांव आसतलो तुमचे बरोबर. आनी आमी हे मेहनत करून आमी हे केला हो प्रोजेक्ट. माध्यमांतून हांवूय सांगता सरकाराक की तांकां तुमी जे आश्वासन दिल्लें भुरग्यांक, हे लोकल भुरगे, कश्टकरी भुरगे, हे आपले भुरगे स्वता टॅक्सी वेवसाय करताय, आपले कश्टान आपले धंदो करून सोदता, तांकां सरकारान आदार कितें दिवचो. त्याच प्रमाणे जो तांकां अन्याय जाता आयज तो जावचो न्हू. आनी हांव चांदेलचो एक हांगा पेडणेकार, चांदेलचो पंचायत मेंबर हेंच्या वांगडा पयलीं आसलो आनी हेंच्या वांगडा रावतलो. कित्याक म्हाकाय दिसता की हो तेंचे अन्याय जाता आनी खंय तरी हांकां डावल्ले गेले वयता. आनी अन्याय जावचो न्हू म्हणून ह्या भुरग्यां वांगडा आसतलो अशें तांकां आश्वासन दिता हांव. त्याच पण सरकारान मागता की तेंच्यांनी जशा भुरग्यांक हे प्रॉमीस केल्लेले की जेन्ना केन्ना परत केन्ना फी वाडटली तेन्ना तांकां कॉन्फिडन्स घेवन ती वाडटली. हाचेर सरकारान मातशें लक्ष दिवन तेंचो अन्याय हो दूर करचो अशी हांव तुमच्या मदतीन सरकारान मागणी करता.